हांव उदय महाले. आमी सदांच म्हणत आहात की हायवेक लागून आमच्या गांवांतली वाड बंद जाली, रस्ते बंद जाले. हे तुमी सदांच आयकत आहात. हो जो NH-66 रस्तो गांवांतल्यान जेन्ना वयता तेन्ना आमच्या लोकांचे तेंच्यांनी अजिबात चिंतलेले ना. आयज लोकांचे ना तेन्ना आयज आमचो येदो व्हडलो उगव्या गांवांत हो 7 दिसाचो सप्तक जाता. त्या सप्तकाक अशी परिस्थिती की देवांक सुद्दां त्या रस्त्यान वयचें पडटा, त्या वाटेवयल्यान वयचें पडटा. जाल्यार तांकां उदकांतल्यान ते वयचें पडटा. म्हणून आयज आमच्या ह्या भुरग्यांनी जे ह्या गांवांतले भुरगे एकीकडे जाल्यात आनी तेंच्यांनी आयज थिंगा जो रेबो जाल्लो आहा, उदीक भरताले, हे काडपाक स्टार्ट केले. आयज हायवे ऑथॉरिटीन आमच्या गांवाचें कांयच चिंतलेलें ना. तांकां फक्त रस्तो जावो, मागीर लोकांचे शेतां खबर जावं, लोकांचे गांवांनी वचपाचे वाटो खबर जावं, इस्कॉलाक भुरग्यांक वयतले जाल्यार तांकां तो बस स्टँड किंवा कितें नसले उपकारता, ते बशीत न चडपाक मेळ्ळ्या उपकारता. अशी लोकांची नुस्ती दानां दिसपट करून उडयल्या. अशा ह्या सरकाराक आतां कितें म्हणून सांगतलो. हे सरकारान हे कॉन्ट्रॅक्टराक कित्याक दवरला सद्या, आनी कित्याक हे लोकांचो पयसो, हो लोकांचो पयसो आहा, कोट्यवधी रुपये आहा, ते कित्याक खर्च करपाक दिता ताका. आयचे सरकार हे ब्लॅक ह्या ज्या एम्यूआर कॉन्ट्रॅक्शन करता त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टार उडोवपाचो म्हणून विरोधी पक्ष नेते सुद्दां सांगत आहात, लोक सांगत आहात, एक्टिविस्ट सांगत आहात. कारण ताका लागून खुबशे लोकांचे बळी गेल्ले आहात. जाल्यार हो आमचो सरकार ताका आनी कॉन्ट्रॅक्ट दिता. हे आमच्या गोंयांतच कॉन्ट्रॅक्ट दिता. कितें चल्लां हे? अरे बाबा न्हू, पळयात आमच्या गांवांत कशी परिस्थिती करून दवरल्या ती. आमची शेतां कबार करून उडयल्या. आमच्या देवाची वचपाची वाट कबार केल्या तेंच्यांनी. आयज मातसो लक्ष दिवप हे गरजेचें आहा. आयज आमच्या भुरग्यांनी तात्पुरते हे आतां थंय सोल्युशन म्हणून तेंच्यांनी आयज आमचो बाप सरपंच सुद्दां थंय उबो आहा हे करपाक. आनी तेंच्यांनी हे आतां फुडें घेवन आमच्या कांय भुरग्यांनी ह्या रस्तो क्लीन करून एकदां देवाक वाट जावपाक रेडी करता. आयज तुमकां जर पळोवपाचें आहा जाल्यार 16 तारीख सांजच्या वेळार 8 सुमारचे आमचे देव येतात हांगा. ते कशे थंयच्यान क्रॉस जाता, कशे वयतात हे पळोवपाचें. म्हाका दिसता मिडियांक सुद्दां मेळयल्या, आमच्या हे पत्रकारांक सुद्दां कांय गोश्टी हेतूंतल्यो खुबश्यो खबर आहा. तेंच्यांनी खुबशे आमचे वयर पावयल्ले आहात, सरकारा पावत पावयल्ले आहात. इवन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक सुद्दां कांय गोश्टी फेस टू फेस विचारलेले आहात. तेन्ना हो रस्तो केन्ना जातलो, कितें जातलो आनी आमच्या लोकांचे समस्या कशे भाशेन सोडयतले हे मातशें आमचे आदरणीय आमदार सुद्दां म्हाका दिसता सोमारा दीस 16 तारीख हे दनपारां येवन कशी परिस्थिती जातात किंवा आमचे देव कशे थंय देव वयतात, कितलेशे लोक थंय वयतात त्या देवळात आनी कशे भायर सरतात देवा बरोबर, हे मातशें पळोवप गरजेचें आहा. आनी हांव इतलेंच सांगता की हे फुडल्या वर्सा तरी किंवा फुडल्या ह्या असल्या कार्यक्रमाक हे अशे ना दुरुस्त रस्ते दवरूं नाकात. हे रस्ते बेगोबेग करात आनी लोकांचे समस्या आयज तुमी जे सोडयल्यात ते फुडले फावट आमकां असो उगडास येतलो की आयज आमच्या आमदारानय बरें करून दिले, आमच्या सरपंचान करून दिले, आमच्या लोकांच्या समस्या हे दूर केले. तुमी करतात ना म्हणनात, पण ते जाय त्या टायमार जायनात. ते जर जाय त्या टायमार जाल्ले खंयच्या एक्टिविस्टाक सुद्दां उलोवपाची गरज नासली किंवा कोण थंय उलोवं शकना आसले. आयज आमचे रस्ते बिस्ते अशे अपुरे हेतून रावलेले आहात. फुडल्या वटेन पळयशात जाल्यार ते अर्दवट रस्तो जो हेचो केला पर्यायी रस्तो तो अर्दवट स्थितीत आहा. अशें करूं नाकात. हे मातशें बेगोबेग करप ही एक तुमकां हांव विनंती करता, रिक्वेस्ट करता. आनी हे मातशें करून घेवप
हे तुम्ही पुढाकार घेऊन करून घेवप हे अत्यंत गरज आहा. आयज आमच्या लोकांक तुमच्या कडल्यानच न्याय मेळपाक जाय आशिल्लो. तुम्ही आयज तुमचे प्रतिनिधी आहात, आमचे पंचायती आहात, तेंच्यांनी बरे भितर एक भर घेवन एक ते काम करून दिवप ही एक आमकां आशा आनी करून दितले अशें आमी गृहीत धरता. आनी फुडल्या वर्सा अशी परिस्थिती हाडूं नाका आमच्या भुरग्यांक थंय काम करून करपाचें की ते कितें आहा तें परमनंट तुमी सोल्युशन काडात आनी तो रस्तो करात. आनी तुमकां आयज आमचे सोमारा दीस रिक्वेस्ट करता की सोमारा दीस जे सांजच्या वेळार जे 2 सुमार आमचे देवातले 2 ते 2:30च्या टायमार जेन्ना तुमी येवन ही प्रत्यक्षात परिस्थिती पळोवपाची अशी तुमकां एक हांव विनंती करता. धन्यवाद.